दीस बुधवार, जुलैची 23 तारीख 2025. पहिले वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 16 वोळ 1 ते 5 आनी वोळ 9 ते 15 पर्यंत. इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत दुसऱ्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सगळी इस्रायल प्रजा एलिमातावन पयण करून एलीम आनी सिनाय मदें आशिल्ल्या सीनाच्या अरण्याक आयली. सगळी इस्रायल प्रजा मोइजे आनी आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली. तांणी म्हळें, इजिप्तांत मांसान भरिल्ल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोट भर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. ह्या सगळ्या जम्यान मरच्या खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यां धाडल्यान. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, हांव तुमकां सर्गार्थावन उंड्याचो पावस धाडटलों. हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडटो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं. ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलों. 6व्या दिसा तांणी हाडिल्लें तें तयार करतना सदां एकठांय करतात ताचे प्रास 2 वांट्यांनी चड जातलें. उपरांत मोइजेन आरोनाक म्हळें, सगळे इस्रायल प्रजेक अशें सांग, तुमी सर्वेस्परा मुखार येया, कित्याक ताणें तुमचो शीण आयकला. आरोन सगळे इस्रायल प्रजे लागीं उलयतना तांणी अरण्याच्या वाटेन दिश्ट घाली आनी आपले सर्वेस्पराचो प्रताप एका कुपाच्या रुपार तांकां प्रत्यक्ष जालो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, हांवें इस्रायलितांचो शीण आयकला. तांकां अशें सांग, दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. सांज जाताना लवे उबोन आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तंबा भोंवतणी दवाचें धांपण पडिल्लें. दवाचें धांपण वयर वेतस अरण्याच्या भुंयच्यार रव्या परी कितें बारीकशें दिश्टीक पडलें. तें बर्फाच्या पिठ्या भाशेन दिसतालें. इस्रायलितांनी तें देखतस तांणी एकामेकां म्हळें, मान हो, म्हणजे हें कितें. तें कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें. मोइजेन तांकां म्हळें, हो तो उंडो सर्वेस्पर तुमकां खावंक दिता तो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 78, 18 ते 19, 23 ते 24, 25 ते 26, 27 ते 28. श्लोक. देवान तांकां सर्गींचो उंडो दिलो. आपणाक रुचता तें खाण जेवण मागून आपल्या काळजांत देवाची तांणी परिक्षा केली. देवाचेर सेती आड उलयली. अरण्यांत पंक्ती घालन जेवण वाडूंक देवाक तांकतवे अशें ती म्हणाली. श्लोक. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. इतलें आयकून मोळबाच्या कुपांक तांणी आज्ञा दिली. अंतराळाची दारां ताणें उघडलीं. तांच्या खाणा जेवणाक पावसा परी मान्ना ताणें धाडलें. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. श्लोक. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी खेलो व्हडव्याचो उंडो. खावन जेवन लोक सगळो धादोशी जालो. मोळबतावन उदेंतीचें वारें ताणें उठयलें. आपले पदवेन दक्षिणेचें वारें ताणें व्हाळोंक लायलें. श्लोक. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. धुळी परी मासावृश्टी तांचेर देवाशी केली. दर्या वेळेचे रेवे तितली सुकणीं सकला येवन बसलीं. तीं तांच्या ठाण्या मदकात तांच्या तंबा भोंवती रास रास पडलीं. श्लोक. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. उद्गार. आलेलुया, आलेलुया. बी म्हळ्यार देवाचें उतर आनी क्रिस्तस तो वंपी. जाका तें बी मेळटा तो सासणाक जियेता.
आलेलुया, आलेलुया. शुभवार्ता. सामातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 13 वळ 1 ते 9 पर्यंत. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकां जम्मे पळोवन तो एक दोणीर चडलो. लोक सक्कट वेळेर उबो रावलो. तवळ जेजू ओपारींनी साबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक वोंपी वोंपूंक भायर सरून गेलो. तो वोंपताना थोडें बी मेऱ्यार पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड माती नातिल्ले खडपी सुवातेर पडले. हांगा माती वयले बार आशिल्ले वरवीं बेगीनच तें किरललें. पूण सूर्य उदेवन येतच तें करपालें आनी ताका पाळां फुटूंक नातिल्लीं देखून तें सुकून गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडां मदें पडलें आनी कांट्या झाडां वाडटाना ताका तांणी चिडून मारलें. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावले. थोडें 100 वंटे, थोडें 60 आनी थोडें 30. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. नियाळ. आयचे सुवार्तेंत माथेव जेजून सर्गाराजाचे घुट उगडापेक अच्छे विशीं विवरसिता. विविध दृश्टांतां मुखांत सर्गाराजाक लागीं सरूंक आपोवणें दिता. बरें फळ दिजे तर बऱ्या फळादीक मातयेन पडची गरज. बी एक पोशीत शब्द आनी वोमचें सोम्यान. खंयचेंच बी तो ताच्या पोत्यांत पाटी दवरिना. बगार सर्वस्व खाली करता. थोडें बी मेरेर, थोडें बी खडपे सुवातेर, थोडें बी कांट्या झाडां मदें आनी थोडें बऱ्या सुवातेर पडलें. तशेंच देवान उदार मापान काळजांनी वंपलेलें बी सतान आनी बरवशान स्विकार करचो मनीस भागी. बरें फळ दिवचे खातीर मागणें, रजार, पवित्र पुस्तकाचें वाचप, नियाळ आनी एकामेकाचो मोग गरज. केवल उतरांनी क्रिस्ताक सागसावचें न्ही, बगार बऱ्या आदर्श साली मुखांत क्रिस्ताक सागस दिजे. जिवितांत बरी माती आनी बरें फळ दिवच्याक क्रिस्ताचो आधार मागया.